हर्सिले जावन देवाचें नांव मोगच्या भावानो आनी भयणीनो फादर आगस्टीन वालोरन पक्षी कितें आयला आमकां भोव लागीं आसो गांव कोडयाळकारांक कासरगोडकारांक उडपीकारांक कुंदापूरकारांक इतल्यान बेळमान कारकळ आनीकय सगळ्यांकी लागीं आसो गांव बोळकुजेकारांक आनी किरायकारांक लागीं आसो गांव पक्षी कितें काल आज आनी फाल्यां शुक्रार शनवार आनी आयतार कालची रेतीर जाली आज सांजेर 3 तावन 8 वरां मुसर शुक्रारा शनवारा आनी फाल्यां आयतारा सकाळीं 9 तावन दोनपारां जेवणा मुसर तो पक्षी कितें आसतालो तो रेतीर दितालो ताज्या ताज्या सांगाता तो हांगासर रेतीर दिवच्याक म्हूण आयला वेलपी तुका कितें जालां फादर आगस्टीन आयल्यार काल तितलें व्हडलें जालें आमी देवा फाटल्यान वचचें मनशां फाटल्यान वयचें न्ही तो आयलो वो आयलो फादर आगस्टीन आयलो फादर मॅथ्यू नायका पयलो आयलो फादर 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 ब्रदर प्रकाश आयलो ब्रदर साजीत आयलो कालें मनशां फाटल्यान वयचें आमी मनशां फाटल्यान वयचें न्ही आमी देवा फाटल्यान वयचें म्हूण जायतीं जाणां म्हाका सांगोंक आशिल्लीं आज आमच्या एकामेका मोदें जाणट्या मोदें आनी नेणट्या मोदें आसलें उलोवणें जायतें चलता आमी नांवां फाटल्यान वयचें न्ही आमी मनशां फाटल्यान वयचें न्ही आमी प्रिचरां फाटल्यान वयचें न्ही आमी जेजू फाटल्यान वचचें सत्त जेजू फाटल्यान वचचें हांवें तेंत सांगचें कोणाय फाटल्यान वचों नजो जेजू फाटल्यानूच वचचें पूण उडास दवरया जेजू फाटल्यान वचोंक आमकां जायते जण प्रेरण जावन आसात हें कांय नवें जावं न्ही आमी आयकलां पाद्रे पियो आसले कडेन लोक मोव आसले कडेन मोवाचें मोस कशें ओट्टू जाता तशें ओट्टू जातालो आमी आयकलां न्ही ताणें मीस पेटयतना मिसांत वांटली जावंक लोक हजारांनी तो ताजे लागीं कुमसार जावंक लोक हजारांनी कित्याक बापसायब नातलो गी थिंयसर कित्याक थिंयसर कार्डिनाल नातले गी थिंयसर याजक नातले गी थिंयसर कुशीचे इगर्ज्यो नातल्यो गी कित्याक तांकां सगळ्यांक सोडून कित्याक हाज्या सरशीन लोक येतालो कित्याक आमी आज त्या विशयांत उलयता ताजे विशयांत उल्लेख करता पाद्रे पियोचें वडपण असलें म्हूण आमी कित्याक सांगता कित्याक म्हळ्यार देव पाद्रे पियोक विशेश तरान विंसरलें हे पाद्रे पियो विशयान न्ही हे पाद्रे पियोक विंसरल्या देवा विशयांत मोगचेनो सिस्टर विमाला म्हूण हांगा तिच्या विशयांत हांवें एक विडियो केल्लो तुमी जायत्या जाणांनी तो पळयला तो जापानांत एकलो काम करचो आसलो ताणें तो विडियो पळयलो म्हाका ताची वळख ना तो वेस्ट बेंगॉल आसो जापानांत मस्त वर्सां जावन काम करतलो तो विडियो पळोवन म्हाका म्हणलो म्हाका तिका पळयचें आनी थिंयसर वचोन तो पळोवन आयलो गेल्या त्या 1-2 म्हयन्या फुडें उत्तर कर्नाटकाची एकली रिलिजियस सिस्टर म्हज्या जिणेंत आमी क्रायसीस एका संदिग्धतेका वळख जाल्या म्हाका सिस्टर विमालाक मेळाचें म्हूण सांगून ती तो विडियो पळोवन मेळोवन गेल्ली आनी मेळोन आयिल्ल्या उपरांत ते मेळोन आयिल्लें म्हाका मस्त बरेपणां जालां मोगाचें न्हू कित्याक सिस्टर विमाला तिच्या कुडींत जेजून बोगले सगळे पाशा हांव ती बगतात तिची कूड बेसन जाता तितून रगत वळटा आंगा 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 रगत आनी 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 ती मुड्डता दुखीन जेजून अनुभव केल्ल्या सगळ्या पाशा हांव ती अनुभव करता कित्याक मोगाचें न्हू कित्याक जेजू तिच्या कुडीन त्या पाशांव दिता हें आजाप एक वर्तें आजाप हें कित्याक पाप सायब इगर्ज मातीचो वडील आमी 4 जाण पाप सायबांक पळयले न्ही जुवां पावल दुसरो ताजे उपरांत
फ्रांसीस, बेनेडिक्ट आनी आतांचो लियो पाप साहेब हांच्या कोणाच्या आंगांत अशें घडिना. इतले कार्दिनाल आसा संवसारभर, इतले याजक आसात. खंय तांच्या हातूं घडना. इतले सेमिनारीचे प्रोफेसर आसात. इतले व्हडले व्हडले थियोलॉजियन्स आसात. घडना. ही एकली सादारण एकली स्त्री विमला, ती रिलिजियस सिस्टर न्ही. ती एकली अहंकारी स्त्री. आतां सुमार तिका 30-35 वर्सां जातीं, 40 वर्सां जातीं गुर्तुना म्हाका. स्त्री ती एक. ती काजार जावंक ना. पूण ती रिलिजियस न्ही. ती कॉन्वेंटाक वचूना. इतलीं सिस्टरां आसात कॉन्वेंटाक गेल्लीं. इतलीं भाग्यवान सिस्टरां आसात. इतले भाग्यवान फादर इतले त्याग केल्ले, कहले मिशनरी जिणी जियेल्ले, कहले त्याग केल्ले बिस्प, कहले त्याग केल्ले पाद्रा, कहले त्याग केल्ले पाप साहेब, कहले त्याग केल्ली सिस्टरां संवसारभर आसात. पूण हांचे कोणाच्या कुडीन तसलें जायनातलें. हिज्या कुडीन कित्याक तें घडटा? पाप साहेब एवकरिस्त पेटयता, बिस्प एवकरिस्त पेटयता. आमच्या इगर्जेनी पुराय इगर्जेनी पेटयतात. पूण तीं खंय जेजूचें तें रुपणें दिसनातलें. कित्याक त्या केरळाच्या एका हळ्ळेंत तो याजक पेटयतना त्या एका धाकट्या इगर्जेन पेटयता. कित्याक थिंयसर तें घडलें. मोगाचें देव विंचता. थोड्यांक विशेश मिसावांक विंचता. आमी संतोष पावोवचे ह्या विशयांत. आमी देवाक अर्घां दिवचें ह्या विशयांत. आमच्या इगर्जेनी देव ना गे, आमच्या इगर्जेन जेजू ना गे. थंय त्या रितीरेनी, हांगा रितीरेनी तो पाद्रा वयताना, हो पाद्रा वयताना, तो ब्रदर येताना, हो ब्रदर येताना मात्र गे जेजून येवचें. आमच्या इगर्जेन ना गे. पुराय इगर्जेनी आसा जेजू. पुराय कुटुंबांनी आसा जेजू. पूण पुराय कुटुंबां जेजू काम करूंक सोडटात गे ना गे. पुराय इगर्ज्यो जेजू काम करूंक सोडटात गे ना गे. पुराय याजक देवाक काम करूंक सोडटात गे ना गे. पुराय बिस्प जेजू काम करूंक सोडटात गे ना गे. सवाल आसा. जेजू आसा, पूण जेजू काम करूंक सोडटा गे. आनी दुसऱ्यान जेजू काम करूंक सोडटा जाल्यार जेजू दुसरे कडेन दुसरीं कामां करूंक अशें येता. आनी थोड्या कडेन तो विशेश तरान कामां हें सगळीं इकॉनॉमी ऑफ हेवन हें सगळें सर्गीचें. हें देवाचें ज्ञान, हें मनशाचें न्ही. हें अशें घडचें देवाच्या त्या सत्ते मार्फत. देखून देव विंचता मोगाचें. देव विशेश व्यक्तींक विंचता. तांच्या शिकोवणेक वेचें, तें वेचें, हें वेचें. मनशा फाटल्यान गेलो म्हणचेचो अर्थ न्ही. आमी देवा फाटल्यान येता. हे मनीस आमकां देवा सरशीन वेची वाट दाखयतात. व्हेरी इम्पोर्टंट फॉर अस टू लर्न. मोगाचें फादर आगस्टीन वालोरान म्हणटा आसतना कितें आगस्टीन वालोरानाक आमी आयकचें. मोगाचें फादर आगस्टीन वालोरान म्हणटा आसतना देवाचो मोग, देवाच्या बोक्सांनी देवाची काकूट. इज अ प्रिस्ट देवाच्या मोगान भरिल्लो. आनी ताजे सांगता उलयतना, ताका आयकतना द मॅनिफेस्टेशन ऑफ द कंपॅशनेट हार्ट ऑफ गॉड. तितलो तो याजक आतां ताका 76 वर्सां जालीं मोगाचें आनी एपटी तो कोडयाळी येतालो असल्या याजक मेळ्ळा जाल्यार एक 3-4 वर्सां फुडें तांच्यो डेटी बूक करच्यो पडटात. 76 वर्सां जालीं ताका आतां. ही रेतीर जालीत तो व्हॅटिकनांत थंयसर बिस्पांक आनी थंयसर व्हॅटिकनांत रेतीर दिवंक म्हूण तो वता. मोगाचें असलो मनीस आमच्या पांयां मुळांत आयला म्हळ्यार इल्लें उगडास धरचें आमी कोण तो गे म्हूण. फादर आगस्टीन वालोरान देवाचें मोग मोगाचें. You just feel the presence of God, the love of God, the compassionate, the merciful, the forgiving. देव तो काल शर्माव सांगतना ताणें सांगिल्लें एक उतर एक बायल मनीस हरशीं आयिल्ली ती गर्भपात केल्ल्या त्या गिल्ट फिलींग म्हणटा आमी तातूंत ती कश्ट नासली. हांवें असली सूख केली न्ही गे म्हूण. आनी पाद्रा सांगता ताणें पाद्राबान तिचे कडेन विचारलें
कुमसार जाऊ नाही तू? ती म्हणाली, "फादर एक न्ही 100 पुटी 100 चड पुटी हाज्या विशयान कुमसार जाल्या." आनी फादर सांगता, "हांवें तिका पळोवन विचारलें, तूं 100 चड पुटी कुमसार जाली? एक पोटी तुवें कुमसार जायचें आसलें. एकच पोटी आनी 100 चड पुटी तुवें बोगशिल्ल्या देवाक अर्गां दिवचें आसलें." खंय असले पुरो उगडापान खंय तावन? कशें तें? देवाकडे निरंतर संपर्क. देवाकडे निरंतर संपर्क. तो एक फिलॉसॉफीन डॉक्टरेट. जायत्या जाणांनी सांगचें आसा, हे फिलॉसॉफी शिकिल्ल्या आनी पुराय तांकां देवाची वळख आसना. ते संवसारी. तांकां खाली संवसारी. इज अ डॉक्टरेट इन फिलॉसॉफी. आनी तो निरंतर ही सेमिनार इन फिलॉसॉफी शिकोवंक येत आसलो मोगाचें. पूण देवाचो मोग देखून फादर वालोरानाची रितीर म्हणटा आसतना आमी थंयसर ते आजापां घडटात, तें घडटात, हें घडटात. न्हय. देवाच्या मोगाच्या अनुभवा खातीर, देवाच्या भोगसणाच्या, देवाच्या स्वादीकपणाच्या त्या अनुभवा खातीर मोगाचें देवान विशेश तरान मोगाचें तुमचे लागीं विनंती आसा. फुरसत कर. फुरसत आसली म्हूण ना. फुरसत कोणायकी ना. कानांतले मोबायल पळोवंक मोबायल पळोवचें काम आसा. धारावाही पळोवचें काम आसा. कानांतले टीव्ही पळोवचें काम आसा. कानांतल्या शेजाऱ्यांक वयचें काम आसा. कानांतल्या पार्टी वयचें काम आसा. कानांतल्या भोवंक वयचें बिचाक वयचें काम आसा. देखून फुरसत कोणायकी ना. फुरसत कर. रिती-रिपेचें मोन करा. कितल्यो रिती-ऱ्यो? कितल्यो रिती-ऱ्यो? कितल्या रिती-रे म्हूण वयचें? वर्सा एक रितीर केल्यार पुरो. मोगाचें न्हू? कितल्या फावटी मास खातां हप्त्यांत एकटी केल्यार पावना. कितल्या फावटी आसपत्रे घेता? वर्सा एकटी गेल्यार पावना. कितल्या फावटी पार्टी घेता? कितल्या फावटी काजारां घेता? वर्सा एकटी गेल्यार पावना. भूक लागल्या तितल्या फावटी जेवता हांव न्ही. तहान लागल्या तितल्या फावटी पियेत हांव न्ही. हें आत्मिकान, हें आत्मीक पिवण, हें आत्मीक पार्टी, हें आत्मीक फेलोशिप. रिती-रेखेचें म्हळ्यार खाली तें दी, हें दी म्हूण मागोवचें मात्र न्ही. इट्स ऑल्सो फॉर फेलोशिप. एकामेका एका मोनाची, एका काळजाच्या मनशांक मेळचो अवकाश. जायतीं नवीं मनशां मेळटात. मोगाचें न्हू? म्हजी मांय गेल्या त्या 4 वर्सां फुडें, 3 वर्सां फुडें, 3-4 उडास ना म्हाका. कॅन्सर पिडा म्हूण डायग्नोज जाल्ली आसली. कॅन्सराची पिडा म्हूण. आतां फादर मल्लास हॉस्पिटलांत आमी आपोवन येयल्ले. तिजो ब्रेस्ट कॅन्सर एक खाडी जे म्हूण सांगलो ब्रेस्ट ऑपरेशन करून पुराय डेट आनी फिक्स जाल्ली आनी पुराय जाल्लें. पूण घरा येवन म्हणाली ती नाका म्हाका ऑपरेशन म्हूण. आज 4 वर्सां जालीं मोगाचें. खंयसर मागणी आसा मागण्याक येता. खंयसर रिती-रे आसा रिती-रेक येता. आमी 4 वर्सां जावन हर एक म्हयन्याक एक ₹200 करशीत हांव तिच्या पिड्याक. ₹200. पत्ती येता ती कॅन्सराची पिडा ₹200-300. हांगा किन्नीगोडी डॉक्टर रोशन म्हूण आसा. होमिओपॅथी डॉक्टर. इसारा ताजे कडेन. म्हयन्याक एकपटी आपोवन व्हरता. आज मुसर परतेन एक स्कॅन करुना. आज मुसर परतेन एकपटी ब्लड टेस्ट करुना. आज मुसर तें करुना, हें करुना, किमो करुना, तें करुना, हें करुना, कांय करुना. ती उपरांत कॅन्सर आयिल्ले आमच्याच गांवांत एक 3 तावन 4 व्यक्ती मरण पावल्यांत. एक सांगता. काल न्ही पोर कठीण दूख म्हणाली. त्या ब्रेस्टान कठीण दूख. दुखीन सकाळीं तावन उठोंक ना. दनपारां जेव म्हणटना नाके पुरता दुखता म्हणाली. घेत रावलो. देवा पाव मागलो. डॉक्टराक फोन केलो रोशनाक.
डॉक्टर मस्त दुखा सांगे काले गरजे तो म्हणाला कांय जाणा भियेनाका गरजेक जाय जाल्यार ते पेन किलर गुळयो हाड पूण दिवची गरज ना दिनाका कांय जायना दिवना मोगाच्यान पेन किलर दिवना आडयल्यो 15 गुळयो आडयल्यो एक्की दिवना पुरे दवरल्यो भितर काल सकाळी सोमा आसा उठल्या हे काम करगे विचारलें माय येता गी तेतीर येवंक म्हाका वता तिका मोन आसलें म्हूण येता गी कशें हेचे मस्त कर्स जाता न्ही पुता सांगलें ना या कानीन गेलो मोगाच्यान 3 तावन 8 वरां मुसर फुडल्या दिसा कठीण दूख या खंयचे कॅन्सर असो ब्रेस्ट आसा म्हूण सांगलो त्या ब्रेस्ट कठीण दूख म्हूण सांगली गेली मुसना मेळ्ळी तिजे वळखीची ती सरपाक शिकरी ती रेती घेताली मस्त बोटी लोक मेळ्ळो मस्त तिजी वळखीची म्हणली हांसा लागली उलय लागली संतोष पावो लागली घरा आयली जाल्यार सकाळी उठोन पुराय घर झाडी लागली हें कर लागली तें कर लागली तें कर लागली मोगाचें न्हू देर इज ऑल्सो अ फेलोशीप रेतीरेन बरेंपण म्हळ्यार खाली पॅन्टा दूख गेली खाली खाली दोळ्यान दूख गेली खाली कानान दूख गेली खाली नाकशी दूख गेली चितलें मात्र न्ही मोगाचें न्हू सांगात पण काल्या काल्या सांगात पण हांव येता न्ही काल्या काल्या पार्टींक काल्या काल्या बारांक काल्या काल्या सांगात काले काले पॉझिटीव उलोवनी आनी काल्या काल्या सांगात पण ताज्या विशयान कोणी उलयनात कितले तुका ते सांगात पण म्हूण पूण रेतीरेक येताना मागण्या येताना ते बारीक ससाळ्याचें आमकां जावन गेला आनी काले उलोवंक जाल्यार आमी उलोवंक तयार आसा ताजे विशयान न्ही की मोगाच्यान तशें न्ही येया रेतीरेक येया कालें बरेंपण जाता कालेंपण बरेंपण सोर बळ्याचें मूळ तो जावन आसा तो दिता तो दिता असलो याजाक परत्यान आमच्या गांवाक इतल्या सुलाबायन येतालो म्हणचे देवाची मांडावळ हाडल्यार कशें येतालो आनी तो तूं एकलो म्हूण न्ही संवसारांत मुस्सन आसात आमचे मदीं जायते आसात कोणी फादर आगस्टीन आयलो म्हूण उरले पुरे धाकटे वो व्हडलो तशें न्ही ते तशें न्ही हो बरो उरले पुरे कोटे तशेंय न्ही पूण फादर आगस्टिनाक देवान एक देणें दिलां आनी केदारा आमी असल्या देणेवंताच्या मेळीन मेळटा त्या वेळार आमी त्या देण्याचो एक वांटो जाता मोगाचें कशें आमी केल्लें केल्लें आमच्या कुडीक ती सकत जाता न्ही आमी बरें खाण केल्यार तें बरें खाण खंय आसता तें ह्या कुडीची सकत जाता तशेंच देवाच्या सेवाकाच्या मेळींत आसचें आमच्या आत्म्याचें बरें खाण जाता एक सांत आसलो मटवासी मांक म्हणटा आमी कोंकणीन कालें म्हणटा मटवासी वय मटवासी म्हाका नांव उडासना देवा लागीं वेचो वाटो विशयान तो सांगता आसतना तो एक सांगता देवाचें उतर साक्रामेंत आनी देवाचे मुनीस मोगाचें न्हू आमच्या फिरगज ह्या जाकातय देव नांगी जेजू नांगी फादर आगस्टिना मात जेजू आसो गी ना आमच्या फिरगेजीच्या ह्या जाकातय जेजू आसा पूण जायत्या जाणांक आमच्या फिरगेच्या ह्या जाकान जेजू दिसना कित्याक म्हळ्यार दोळे कुड्डे जाल्यात आनी फादर आगस्टिना तसल्या ह्या जाका मेळटा आसतना आमच्या फिरगेच्या ह्या जाकांतय जेजू आसचो आमकां दिसोंक सुरू जाता कुड्डी दिश्ट सोमा जावंक सुरू जाता हें जाल्लें पोटा आमच्या फिरगेजीन जेजू नांगी आमच्या फिरगेजीन जेजू आसा पूण कुड्डे जाल्या दिसना आनी असल्या जाग्यांक असल्या ह्या जागांक असल्या रितीरेक येता आसतना आमची दिश्ट सारकी जाता
आनी आमच्या पिळगेचो जेजू आमकां दिसता. आमच्या कुटुंबान जेजू नांगी आसा. आमच्या बावतिजमान जेजू नांगी आसा. आमच्या सक्रामेंतांनी जेजू नांगी आसा. पुराय कडेन आसा जेजू. पूण आमकां तो सगळे कडेन आसतो जेजू आमकां दिसूंकूच दिसना. कित्याक म्हळ्यार दिश्ट कुड्डी जाल्या, कान केप्पे जाल्यात, मोन दाड्ड जालां, बोगणां पात्राचे कुडके जाल्यात. काळजां, काळजां, काळजां फातर जाल्यात. हे गूण जायचे जाल्यार मोगाचेनो देव सगळ्यांनी आसा. जेजू पुराय कडेन आसा. पूण मोगाचेनो त्या जेजू पळय जाल्यार त्या जेजू ते भोगीचे जाल्यार अनुभव करीत जाल्यार आमकां रेतीर मंदिराची असल्या विशेष देवाच्या माणयाऱ्यांची सेवाकाची गरज आसा. देवान दिल्लें तेणें हें जावन आसा. पागशी कितें आतां आगस्टिनाक पुजा करूंक येया म्हूण हांव तुमकां आपोवंक ना. पागशी कितें आमचो सगळ्यांचो सोमी आनी सोडून रावनाच्या जेजू सांगाता थोड्यो घडयो विशेष तरान करसूंक येया. फिरगे समुदाय सांगाता जेजू आसा. आनी वर्सभर आमी आमच्या समुदाया सांगाता आसा जे. पूण असल्या विशेष घडितांच्या वेळार फिरगयच्या बऱ्यापणा खातीर, समुदायाच्या बऱ्यापणा खातीर, वाड्याच्या बऱ्यापणा खातीर, कुटुंबाच्या बऱ्यापणा खातीर आमी फिरग सोडिल्लें भायर वचून आयल्यार कसलेंच लुकसाण फिरगजीक जायना, वाड्याक जायना, कुटुंबाक जायना. बरेंत जाता, बरेंत जाता. देव बरो, देव बरेंत करता. आज हांव अशें आसा जाल्यार हाज्या फाटल्यान खारान देवाचे सेवाक रेतीर मंदिरां कॅरिझमॅटीक मुवमेंट आनी कॅरिझमॅटिकान सेवा करतल्या जायत्या जाणांचो मोग, जायत्या जाणांची चळवळ, जायत्या जाणांनी म्हाका बक्षिल्लें, जायत्या जाणांनी म्हाका तितविल्लें, जायत्यांनी मोगान पळयल्लें, जायत्यांनी पार्तां पडयलीं आनी जायत्यांनी सुखी केल्ल्या वेळार सुखी दाखोवन दिल्ल्यो. हाचे सगळ्यांचो फळ जावन आज जेजू सांगता आजचें भाग म्हाका फावो जालां निरंतरी. So to be in the fellowship of the community of the believers is a blessing. ते देवाक सोडून नातिल्ल्या कडेन देवाक सोदून वयचें न्ही. तें देवाक आमचे सरशें आसचें देवाक वळखून घेवन आनी एक लास्ट निमाणें रेतीर घेतना आमी खाली आमी आयकोंक वचना, आमी दिवंक येता. आमी थिंयसर वेता आसतना मोगाचेनो आमी आमचे तें जेजूकान येवन आमी त्या तळाक येता आसतना आमकां लागून थिंयसर जायते बरेपणां घडटात. आमी गेल्ल्याक लागून जायते बरेपणां घडटात. बिकॉज यू कॅरी द प्रेझन्स ऑफ गॉड. तूं देवाचे बायमाक घेवन तूं वचोन आसाय. देखून जोम्याचें खाली जोम्यातान खाणयो मात्र न्ही, जोम्याक दिवंक we are filled with the power of God, love of God, compassion of God, the joy of God. तूं थंयसर वचोन आसतना आनी एकलो आसतना the joy of the Lord, देवाचें समाधान, जेजूची शांती. तूं प्रीच करना जावंक पुरो थंयसर, तूं कालेय करना जावंक पुरो, पूण तुवें वेयचें. Your presence, तुवें वेयचें carries the presence of the Lord. असले अवकाश आमी गोळसूंचे प्रयत्न करया. फुरसत नातली, फुरसत करया. पक्षी कितें लागींत आसा. बोळकुंजे, पालिमार, कर्नीर, बेळमान, आनी काले मुल्की आनी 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 सुरतकल आनी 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 कोडयाळाक आनी कुंदापुराक आनी आनी हांव गेले त्या फावटी एक विडियो केल्लो. कोडयाळेक रितीर आसा म्हूण सांगून फादर एडाट्टूची. मोगाचेनो तो विडियो पळोवन कुंदापूर तिशींतावन जण आयिल्ले आसात. म्हाका मेळिल्ले आसा थिंयसर आनी सांगिल्लें आसा विडियो पळोवन म्हाका गुच्च जालें हांगा एक रितीर आसा म्हूण सांगून. हो विडियो जायत्या जाणांक ह्या रितीरीची माहिती दितालो.
म्हूण हांव पाटी येता मोगाच्यान हांव जायत सुबें सांगना विडियो शेअर करा म्हूण पूण हो विडियो शेअर करा काल्या म्हळ्यार एक माहेर दिवचें तसलो विडियो जावन आसा वो एका हप्त्या उपरांत शेअर करता ते पुराय म्हळ्यार जायना आज फाल्यां आनी परवां आज आनी फाल्यां आसचें तसलें देखून तुर्तान फॉवर्ड करा रेतीर आसा म्हूण कळचे खातीर आनी लोकांक थंयसर येवंक कोणायक मोन आसल्यार येवंक तांकां जावचे खातीर मागया हालेलुया हालेलुया राबा गा रा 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 देवा तूं सोर बरो तुज्या सगळ्या सेवाका खातीर तुका आर्गां दिता आमच्या फिरगजे खातीर तुका आर्गां दिता आमच्या फिरगज याजकां खातीर तुका आर्गां दिता आमच्या सिस्टरां खातीर तुका आर्गां दिता आमच्या फिरगेच्या सर गोवडीक मंडळी खातीर वाड्याच्या गुरकारां खातीर तुका आर्गां दिता सेवा दिवच्या हर एका सांग संस्थे खातीर आनी थिंयसर सेवा दिवच्या हर एकल्या खातीर तुका आर्गां दिता बापा तुका आर्गां दिता आमच्या पिस्पां खातीर आमकां आमच्या दियेशे खातीर तुका आर्गां दिता पोय साबे खातीर सर काथोलीक प्रोटेस्टंट पेंटकॉस्टल खंयच्या खंयच्या साबे मुखान देवाचें उतर पळगर जावन आसा देव लोक देवाच्या वळखीक येवन आसात त्या सगळ्या खातीर तुका आर्गां दिता सुम्या विशेश करून पाक्षिकरे जावच्या रितीरे खातीर तुका आर्गां दिता फादर आगस्टिनाक आमच्या गांवाक येवचें तसले भाग तुवें फावो केल्या खातीर तुका आर्गां दिता त्या सांगा तुजी विशेश बेसांव घेवन आयलाय देखून तुका आर्गां दिता रेतीर ऑर्गनायज करचें मोन दाखयल्या खातीर बाबा ह्या रितेरे फाटल्यान जायतो कर्स जायती वावंट जायती मिनात हें सगळें पूण हें पुराय लेखीन आसतना ही रेतीर लोकांच्या देवाच्या परजेच्या बरेपणा खातीर आसा केल्ल्या शालोम प्रेयर वांगडा खातीर पाक्षिकरेच्या आजाका खातीर तुका आर्गां दिता बापा तुज्या लागीं मागता तुवें सांगलाय तूं बाप जेजू सरशीन वोटसो जावन आसाय तूं बापा जेजून आमकां सांगला बापान उडल्या खातीर कोणूय तुमचे हरशीं येवंक जायना बापा तुज्या लागीं मागता जायत्या जाणांक तूं ओड जायत्या जाणांक ह्या रेतीर घेवचें भाग फावो जावन विशेश करून आजुनी रेतीर करूंक जायनातल्या खातीर कश्टांत आसल्या खातीर ना समाधानांत आसल्या खातीर कुसपड्यांत आसल्या खातीर पिड्यांत आसल्या खातीर सट्टांचो उडास काडटा बापा आपोण हाड जेवच्या पवित नांवान मागलां बापा आमेन जय क्रिस्त मोगाच्यान देव आमकां समेजता ताच्या विस्नार आशिर्वादान बरो आमेन